इस्पोराच्या मंदिरात आनंदान भितर सरुया दिसवायचो आमची पोरबीचो नवे गीत रचून गावुया सूर आमचे ताले एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया खोशेन भरून आमची काळजां देवा वरवीक मोहिमा निरंतरी दिव्या Alleluia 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 Ais Devan आमकां दिल्या दिसा पागिवोंताक परमारीच्या योद मिसाचो खतखत्यान करूंक समुया वेदी मुखार कालीस मोनाची सगळी देवाची आठवया उपकार ओनोद पापाक आनी पोताक आनी पवित्रात्म्याक सदांच सासना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमची सोवे आसूं मोगाच्या भयणी भावांनो आयज आमी भाग्यवंत आंकवार मारयेचो निश्कुलोंक गोवन संभोवची दुबाजीक परब संभोवता ही परब आमकां देवाच्या संपूर्ण मोगाची बोत्ती उगडापी कोत्ता पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटालो देवाचो मोग पातक्यांचो भोगसणेचो न्हय पूण मारये वरवीं तिका मोल पातकांतली नेवारून ताचो मोग आदी आनी उपरांत सोडयता म्हूण स्पश्ट कोत्ता नमान कृपेन बोल्लोले ही बोडव्यान उतारलोली पवित्र उतरां आयचे संबोरणेचो सार करून मारये भाशेन आमी देवाचे कृपेन बोल्लोली जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया मोगाचनो आमी सगळीं मोरयेक मान करूंक तिचें बेसांव जोडूंक आनी ह्या मिसाच्या बलिदानाची कृपा जोडूंक ह्या फेस्ता दिसा ह्या देव मंदिरांत आमी एक जाल्या निश्कळंक जावन गर्भ संभोवली मोरी आनी आमच्या जाणवायेन मनशाच्या जाणवायेन समजून घेवंक जायना पूण देवाची एक वर्तें येवजण जावन आसलें मोरी मूळ पातकावेणें कसलेंच पातक नासतना ती जल्मली कित्याक जेजूचें मंदीर ती जावन आसली हें देवाचें येवजण तर तिका मान करूंक आमी आज येतना आमी कितें घेवन आयल्या देवाकर गांदिव्या आमच्या बावतिजमा वरवीं आमचें मूळ पातक धुवन वेता ताच्या उपरांत आमी कशें आसा मोरयेच्या मोना प्रमाणे आमी नितळ मोरयेच्या खुरपे प्रमाणे आमी देवाच्या बेसांवान भरलेलीं आनी मोरी
तिच्या जिवितान आमकां एक देख दिता आनी ती देख घेवन आमी तर जेजूच्या पावलांनी चल्ल्या जाल्यार आमी सायबीण मायेक जेजू कर गा दिवया. एका वेळार तशें आमी करूंक ना. मोरयेची देख घेवना जाल्यार ह्या मिसाच्या सुरवातेकच मोरयेचें आनी जेजूचें बोगसणें मागया आनी म्हणुया सायबीण माय आमी जाणा खावणेतान कुर्सा पर्यंत तूं जेजूची वा देवाची येवजण तुज्या जिवितांत तुवें पाळ्ळी आनी आमकांय तें पाळूंक तुजी कृपा दी. हें जावं दी आमचें मागणें ह्या मिसा वेळार. पातकाची धूप धरून आमी म्हणुया हांव पातकी सर पुतवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासत पागेवन सदांच हांव मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पुतवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ देवा मोनिसांच्या तुज्या पुताक फावो तसले आवय दिवचे खातीर त्याच पुताच्या मोनान आदी फुडेंच तुज्या दोळ्या मुखार दवरून हांवकार मायेक तुवें गर्भ समोवान नितळ केले आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरून तुज्या दैवीक जिवितांत घेतली. ह्या तुज्या अपूर बायची रचना खातीर संतोषाच्या उमाळ्यान आमी तुका वाखणता. हांवें तुवें आमकां निर्मिल्लें तें काम तुज्या महिमेक फावो ते भशेन आमी करच्या. आमकांय माय मोरयेच्या विनवणेन दिसा दीस अदीक नितळ निर्मळ पवित्र कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन.
च्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परा देवान आदमांक उलो करून विचारले, तुकूय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगलो आसा म्हूण भिवून लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगलो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आरवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? आदवान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणें तें रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, तुवें अशें केलें देखून सगल्या गोरवाश्या जनावरां आनी राजवटी जनावरां परस तुजेर व्हड शिराप पडला. सगल्या तुज्या जिवितान तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी दूल खातलोय. तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे सोस्ती आनी तिजे सोस्ती मदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुज्या मुस्तक मांडयतली आनी तूं तिचे कोंटीक चापतलोय. आदवान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगल्या शिवांची आवय. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो सगल्यांचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोरयां उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवीत बावलां जैत व्हरूंक सोडवून दिली. जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. इस्रायलाच्या कुलांताय आपलो तीर विस्वासी मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोरवण परगोटली. राष्ट्रांच्या दोल्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. शेकानशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वीक गणगणून सर्वेस्पराच्या मनाक कुशाल गितां घडून गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणांदो, देवान आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या बापान वाखाणली, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सवें सर्गींच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यान. संवसार रचचे आदीं आपणा मुखार पवीत, कोटावीन आनी मोगान भरलेलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सवें विचून काडल्यान. जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपली आपणायलोलीं भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलां. देवाच्या कृपेचो आदार येवजणेक ही आपल्या मोगाच्या पुताक सवें आपणाक आमकां भलेपणां फावो केली. आपल्या कृपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले कुशे प्रमाणे सगळें थारायता आनी चलयता. तर ताचें आपलें पुर्णिमण प्रमाणे आमकां जेजू सवें आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आनी वाखाणचे खातीर क्रिस्ताचे येवजणे आदींच ताच्या भावार्थान थारायलोली पोरजा जावं ताणें आमकां आदीं फुडेंच नेमली. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia,
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. होय तुका सोम्या. सव्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गालिलेयाच्या शारांत देवान गब्रियल दुताक एका अंकार सर्शीन धाडलो. दाविदाच्या घरांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. अंकारीचें नांव मारिया आसली आनी तिचे शीम भितर वचून देवदूतान म्हळें, नामान कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गबरली आनी हे नामान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवा मुखार तुका कुरपां मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भे जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाच्या सिंहासनार सर्वेस्पर देव ताका सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलो संबंद ना, म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुज्या ताव जल्मतलो. त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटले आनी पळय, तुजे सैरें एलिझाबेथ जाणट्या प्रायेर एका पुताचो गर्भ संभवल्या आनी वांजडी म्हणटली ती आतां 6व्या म्हयन्यांची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हळें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची साकर्ण, जावं म्हजें सवें ताच्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सरशिल्लो खोडसरलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. अंकार मोरी निष्कळंक जावन जल्मल्ल्या तिच्या थंय प्रितीच्या भाव भयणीनो, इगर्ज मातेंत ही एक व्हड परब आनी ही परब आमी संभरमतना मोरयेक देवान तिच्या म्हणजे मनशा कुळाच्या सोडवणेच्या वावरान तिका कसो एक वर्तो वांटो दिलो आनी जेजूक ह्या संवसाराक येवंक एका आवयची गरज आसली आनी त्या खातीर मोरयेक तिच्या जल्मातावनूच कसो विंचून काडटा आनी तसले एका व्हडविकायेची ही परब जावन आसा. मोरयेतावन जेजू पातका वेणे जल्मलो तें खरें, पण आज आमी कितें समरमता, मोरी सांतान सायबीण तिच्या कुसवेन
वातखाविणे निष्कळंक जावन आसली आनी तसलो एक डॉगमा आज आमी समरमता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकान ह्या एका डॉगमाक आमकां अर्ती शिकोवण आनी समजोवणी मेळना. पण पाप साहेब लुईस IX ताणें ही डॉगमा डिक्लेअर केलें आनी ताच्या उपरांत सायबीण मायस दिश्टीक पडोवन ती ह्या विशयेन मनशा कुळाक वळख दिता. आनी आज ही परब आमी समरमतना पवित्र पुस्तकाच्या उतराचेरच नियाळ करून ताची इल्लीशी समजोवणी आमी घेवया. पयल्या सुवातेर आयचें शुभ वर्तमान आनी तातूंत आमकां मोरयेचे विशयांत आयकूंक मेळटा. आनी देवदूत मोरये सशीन येवन नामान मोरये खुरपेन भरिल्ले, देवान तुका विंचून काडला अशें म्हणून नामान करता. त्या उतरानच आयच्या परबेची व्हडविकाय आनी आख्खी शिकोवण आटापून आसा. देवदूत जाणा आसलो, ती पातकाविणे जल्मल्या आनी देवान तिका खेरीत भाशेन विंचून काडला. आनी त्या देखून देवाचें मंदीर कशें जेजूक देवाक ह्या संवसारांत जल्म हाडूंक तिची गरज आसा, तो संदेश दितना तिचें पवित्रपणा विशयेन तिणें ती कुरपेन भरल्या अशें म्हूण सांगून तिका सांगता. आनी मोरी तिचो इल्लोसो दुबाव इल्लोसो सांगता. हें कशें जातलें, म्हाका खंयच्याय दादल्याचेर कसलो संबंद ना अशें म्हूण सांगता. हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ जावन आसा, हांव जाणा म्हाका एक समजणी आसा, हें सगळें घडयचें जाल्यार एका दादल्याची गरज आसा आनी पुताक हांवें जल्म दिवंक जाय. आतां देवदूतूच मोरयेक हाचे विशयांत आनीक चड समजण दिता. पळय, तूं पवित्र आत्म्यान भरतली, परमेश्वराची शक्ती तुजेर आसतली आनी ताच्यान जायना म्हणलें कांयच ना आनी त्या देखून तुका ताणें विंचून काडला. आनी ही समजणी दिल्या उपरांत मोरी म्हणटा, ताच्या कुशे प्रमाणे म्हज्या जिवितांत जावं. आनी देवाची खुशी जावन आसली मोरी पातकाविणे जल्मोवची. प्रितीच्या भाव भयणीनो, तर ह्या फेस्तांतावन ह्या संदेशांतावन आमी कितें समजून घेवया. आयचे पयले वाचपान एका अस्त्रियेक लागून मरण पाताक आयलें आनी सायबीण मायेक लागून मोरयेक लागून जिवीत आयलें. आनी ह्या जिवीत आमचें जावंक जाय म्हणून मोरी सांगता. तर आमची कूड मोरयेच्या कुडे भशेन निश्कळंक पातकाविणे आसल्यार हर एक मिसाच्या बलिदानांत येता तो जेजू आमच्याय कुडींत आमच्याय जिवितांत ताचो रूप आनी आकार घेता. आनी आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी ताचें उतर एक एक्शना रितीन एका करण्याच्या रुपान हेरांक साक्ष दिवंक जाता. तर आमच्यांनी मोरयेची देख घेवन आमी निश्कळन जावन पातकाविणे जियोंक पवित्र आत्म्याच्या खुरपेन भरलेली मनशां जावन आमकांय जावंक जाता म्हूण सांगून आयची परब आमकां कळयता. आनी त्या देखून आज आमी कसलो निचेव करुया. पयले सुवातेर आमी सगळीं आमच्या आवयच्या कुसवेतान विंचून काडलेलीं. आमी जल्मच्या आदींच आमची नांवां देवान ताच्या हातीन बरोवन दवरलां अशें म्हूण सांगून किर्तनकार सांगता. आमी ह्या संवसारांत एक्सिडेंटली ना. आमच्या जिवितांत कितें घडटा हें सगळें देव जाणा. तुज्या माथ्याचें केस लेगून सकला पडटा जाल्यार ते मेजल्यात आनी देवाक ताची वळख आसा म्हूण सांगून पवित्र पुस्तक सांगता. तशें आसतना आमी ह्या फेस्ताच्या बोळान सायबीण मायेच्या कृपेन तिच्या आशिर्वादान आमी पातकाविणे जियोन जेजूचेंच मंदीर आमी जावंक उतरांनी करण्यांनी आमी जेजूक हेरांक परगट करूंक वावर करुया. आनी सायबीण माय आमा समेस्तांचेर आनी आमच्या फिरगजीचेर आनी आमच्या गोंयांचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर तिचे आशिर्वाद घालूं आनी पातकाकच लाभदोन जियोंक आसच्या तांकां पातकानच बुडोवन आसलेल्यांक
पातक म्हळ्यार कितें आनी पातकाची कसलीच गणणे नासतना जिवन आसच्या लोकांक आयची परब एक चॅलेंज. कित्याक आमी पातका विणें जिवन आमी मोरये भाशेन जैते जावंक जाय म्हणून ही परब आपुणें दिता देखून मोरयेच्या कृपेन आमी भरलेले जावया आनी आमी देवाक खेरीत भाशेन ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार आमच्या एक जिवितांत ताका एक स्वाद तयार करुया. तोय आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत जल्मोवन दी आनी अशें करूंक सायबीण बाय आमकां आशिर्वादांनी बेसांव आनी कृपा दिवन दी म्हूण मागया. उबे रावया. आमचो बावार्थ आमी उसारुया. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुता आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करबे संभवलो अवंकार मोरयेता सलमलो पोंस पिला ताका ताणें कस सोंसलें ताका आनी केपिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो देवा बापाच्यान उजव्यान बसला तें तांची वेळांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्तसाणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाचनो सासणाचें जिवीत आमकां दिवचे खातीर देवान ताच्या जाणवायेन मोरयेक वेंचून काडलो आनी हें सासणाचें जिवीत आमकांय दिवचे खातीर आमकां जण एकल्याक ताणें वेंचून काडला. मोरये उदेशी तिच्या बेसांवान आमी पातका विणें जिवन जेजून बसयल्लें सासणाचें जिवीत जोडूंक जाय जाल्ली कृपा आनी बोळ आमी मागया. आमी मागया आमच्या नोमान मारे देव कृपेच्या आयदनां आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. मारयेच्या पावलांनी देव कृपा आपल्या मुणयारी जिवितांतल्यान पोरजेक लाभोवंक देव कृपा तांकां मागुया. नमान मारये देव कृपेच्या ताव्या आमच्या सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत मागुया. दर एक मनीस तावो म्हूण वळखून घेवन एकसारपणान सोमेस्ताच्या बरेपणा पासत वावरूंक देव कृपा तांकां मागुया. आमच्या पिडेस्त कोरोना व्हायरस ही पिडा संतोसल्या भावा भयणी पासत मागुया. मारयेच्या विनवणे सोरवय पिडेंतली सुटका मेळोवंक देव कृपा तांकां मागुया. नोमान मारये देव कृपेच्या पडजळा मारयेक मानून घेनात त्या आमच्या भावा भयणी पासत मागुया. मारयेच्या जिविताचो पडजळ तांकां देवाच्या मोगा सोरची ओडूंक हाडून देव कृपा तांकां मागुया. नोमान मारये देव कृपेच्या बोनवाच्या आमा सोमेस्तां पासत मागुया. आमच्या कुटुंबात मारयेची भोक्ती आमी करून तिचे कृपेच्या जिविताचो स्वाद आमच्या जिवितांत आमी घेवंक कृपेन भरून
जेजूचे गोवाय आमी जावंक देव कृपा आमकां मागुया. दयाल बापा आमची मागणी आयक, आमची मागणी आयक बापा. इकडे ओगेपणान आमची खासकी मागणी जेजू मुखार दवरुया. खरीत भशेन मागया आमच्या वाड्या पासून इमॅक्युलेट कन्सेप्शन वाडो. चर आवय पासून मागया. आवयच्या कुसवें जल्माता हर एक भुरगें देवाचें देणें म्हूण सांगून वळखून घेवन जिविताची वाट धरूंक आनी त्या भुरग्याची बापुरबायची पोशण आत्मीक जिविताची वाडावळ करूंक चर आवयक जाय जाल्ली कृपा मागया. आवय पोण मेळनासतना खंतीन बेजारायन भरलेल्या सर अस्त्र्यां पासून मागया. सायबीण माय आमची आवय आमचें दूख खंत बेजाराय ती समजता म्हणून तिच्या मोगान सदांच चिटकून रावो. मागण्यान भरलेली तेर्स रजार करून तिच्या मोगान पेटलेली मनशां जावं जाय जाल्ली कृपा मागया. भोव मोगळा बापा, आमी तुजीं भुरगीं तुजी आनी आमची आवय जावनाच्या मोरयेच्या जिविता पासून तुका दिनवासून आमची थोडी मागणी तुज्या मुखार दवरल्या. ह्या मागण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी मोरयेची देख घेवन तुज्या पावलांनी सोलो हे मागणी तुका मानता तसलें जावं हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचें नांव बी. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वेस्परा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. भोव पवित्र बापा, हांव कार्मेच्या निश्कळंक गर्भे संभाव पासत तुका दिन वासून हे वाखाणेचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सर गुन्यांवांतली आनी दिसा दिसाच्या मेकल्यांतली नितळ करून आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानता तसलें जावं हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचें नांव सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पुतवेदारांनी सासनाच्या देवा
सर काळी आनी सर वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो बो भाग्यवंती अवंकारी मायेक जेन्ना तिच्या आवयन आपल्या कुसवेन संभवली तेन्ना मूळ पातकाच्या सर खतांतले तुवें तिका खेरीत मोगान निवारले आनी खुरपेच्या बुरतेन पवित्र केले सगळो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिलोय निष्कळंक निरपराधी मेंढरो तुज्या खुशेन मनशा सैम जावचो आसलो खरो पूत अवंकार मायेचो देखून तुज्या पुताक फावो तसली अपर्व अजापान तुवें आवय रचली अशें ही तुजी दू जावंक पावली अरंभ आनी खुणा पवित्र सभेची जेजूची खत निर्मी नासलेली रूपवंत प्रतिनिधी तुज्या भाग्यवंताच्या दोळ्या मुखार पवित्र आत्म्याचो आरसो करून दवरची निष्कळंक अवंकारी परस उठलेली वर्ती दुसरी कसलीच रचना तुवें योजिल्ली खेदीस भायर सरली ना तुज्या हातांतली आनी तुज्या पुर्जेक तुज्या बरेपण आनी दया मागतली अदीक श्रेश्ठ शारांतली मेळची ना दुसरी देखून तुज्या देवदूता भक्ता संगती संतोषाच्या उमाळ्यान तुजी स्तुती आमी गायता Salves por navi, yeta da casa, utsori da casa isa, utsori da casa isa, utsori da casa isa. बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरून सोंसूंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची त्याच परीच्या वणजतच ताणें खास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतली पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणी करराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavarta so good pergutuya Sumya Jesu ami odokata ani eka
जितले पियेता तितले पाटी तू वैभवाने सो आमी तुझे मरण परगटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत संतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवी सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या कोवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतेन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें हांव कारमरी देवाची माय सांगाती तिचो पती भाग्यवान जुजे भाग्यवान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाच्यानो सायबीण माये पासून देवाक आमी अर्गां दिवया. कित्याक तिची देख घेवन तिच्या बेसावान तिच्या कृपेन आमी जेजूचो करो पाटला करूंक आमच्यान जाता म्हणून ती आमकां शिकयता. तर आमी पातकावेणी जिवन देवाच्या उतराक पाळो दिवन खरण्यांनी आमी सायबीण मायेचे बरेपण जोडूंक जाय जाल्ली कृपा मागून म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सोवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान अत्रिकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. कित्या रासोरकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका तूं शांती दी. तूं जो जियेताय आनी राजोड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. माया मोगाचो आनी एकवटाचो कुणा जावन एकामेकाक शांती दियात. पळयत मोगाचेनो निष्कळंक जावन निष्कळंक मोरयेतावन जल्मलो जेजू क्रिस्त आमच्या काळजांत येवंक कुशी व्हरता. आमकांय निष्कळंक करूंक आनी ताच्या जिवान बरोवंक. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान
आमी सर्व सुभागी सुमिया तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. उक्त्या मार्गा जेजू आमची विसवस्त अरण्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमची उदकां देखार तुजीच फाटल्यान येता जेजू आमी निर्भर हुस्को करी जेजू आमची जिवीत सासणी तुजीच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोड्या उकीन आमी मोता जेजू आमच्या ओंड्या सांचो इकोट मोठा तुटो जेजू नव्याक दोता बादो सांच्या काळजान उत्साह बोला जेजू हाता शांती संस्कार तुजीच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोड्या उकीन आमी मोता जेजू आमच्या ओंड्या बाप्पा गेले वैकुंठ भोगपाक जेजू खरी आमगेली वाट आमची राजा काळखांत चलपाक जेजू आमचो खरो हुस्को तुजीच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोड्या उकीन आमी मोता जेजू आमच्या ओंड्या Concepción, Santa María Virgini, intercede pro nobis, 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 intercede pro nobis. प्रार्थूया. बापा विस्मिताच्या घडणारा भाग्यवंत हांवकार मायेन तुजे भोव पवित्र पुताक आपल्या कुसवेन घेवचो आसलो देखून तुवें तिका मूळ पातकांच्या आनी तुज्या जिवान सभापुणी भरली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संस्कारांत आमी घेवचें देखून ताच्या वरवीं आमकां दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर आनी उतरावरत्या जिविताच्या भरतेक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सायबीण मायेची परब आवडयता आनी सायबीण माय हामा सुमेस्तांचेर खरीत भशेन ह्या कोरोना व्हायरसाच्या वेळार आमकां सगल्यांक तिच्या बेसांवांनी बरोवंक आनी ह्या पिडेतावन
ही आमकां राखूं आनी सांबाळूं हें जावन आसा म्हजें मागणें. आनी खेरीत भाशेन तुमकां सायबीण मायेची इमॅक्युलेट कन्सेप्शन वाडो, सायबीण मायेचो आशिर्वाद सदांच तुमचे थंय आसूं. काळजांत हांव देव बरें कर म्हणटा. तुमी बोवा पुरबायान ह्या मिसांत वांटो घेते खातीर आनी सावंडांत आमकां आदार दिल्लो पिटीश आसा सेबास्तीन, ताकाय हांव काळजांत हांव दिनवासता. आनी कॅमेरा घेवन आसा आमचो भाव स्पिरीट, ताकाय हांव काळजांत हांव दिनवासता. आनी जायत तांणी वावर केला. खेरीत भाशेन एनिमेटरान आनी PPC मेंबरांनी तुमच्या वाड्याचे तांकां सहकार दिल्या तुमकां सगल्यांक हांव काळजांतान उपकार बावडटा. सायबीण मायेचो आशिर्वाद सदां तुमचे थंय आसूं. खुमयावाक तयार जावया. देवाचें बेसांव घेवंक आमचो मान बागोवया. पवित्र अवंकार मायेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. अवंकार माई उदेशी जिविताच्या रसनराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आमेन. आयज अवंकार मायेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमच्या अवंकार मायेच्या ह्या परबे वरवीं सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं. आमेन. आनी सर पुतवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय सदां आसूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची ओळख ही घडी बसात.